पवित्र आत्म्याचे नावी सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. जेजू क्रिस्ता सवे प्रितीच्या भाव भयणीनो वर्षाची यात्रेकारां कशी एकठांय जावन देवाचे रोजनेचे देणे समरमतना आमकां हो उलो हे पृथ्वीचेर आमच्या भौशीक घराचेर आमची नदर मानूंक आनी समजून घेवंक रोचनेची निगा नीट आनी मोग हांचेर भरवसो तिगूंक आसूंक जाय. हे सृश्टीची सोबिताय आमी नियाळटना हे पृथ्वेचे विलाप आनी दुर्बळांचे रडणे आमी आयकूंक आमकां एक आपोवणी. आमकां गोंयकारांक हे विलाप आनी हे रडणे पयस ना. आमच्या गांवांनी रानांनी नदींनी शेतांनी आनी दर्या देगांनी ते गरजतात. सृश्टीचो सांबाळ करून फुडले पिळगेक राखणदार जावंक भरवसो दिवया. ह्या विशयाचेर आमी आयज नियाळटना हे रोचणे लागीं समाधानान जिवंक दुर्बळां थंय नितीन वागूंक आनी सगळे रोचणे सवे दैवीक मोगाचे येवजणेक विस्वाशी रावंक आमची बासावणी थीर करुया. आनी जायते फावटी जी सृश्टी देवान तुका आनी म्हाका फावो केल्या ताची आमी मोगान निगा घेवंक ना. फुडले पिळगेक ते आमी सांबाळूंक ना. असल्यांनी सगल्या लागड पातकाची दूख धरून देवा लागीं आनी एकामेका लागीं बोगसोडीन एकांकूत मागुया. हांव पातकी सोर पडवेदार देव आमची गाफलूत करून आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिवितांत पावूं. आमेन. सर्वेस्परा आमच्या दोळ बापा तुझ्या पुता जेजूच्या येण्याक आमी ओत्रेकून रावूं शिकोर आनी तो आमच्या दारार मारतलो तेन्ना प्रार्थना करून जागृत रावली आनी ताची वाखाणणी गावन आसता आमी ताका मेळूंक निर्मी. हे आमी मागता आमच्या सुम्या तुझ्या पुता जेजू क्रिस्त आवडटे करो देव तुझे सगळ्यांनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता देवा सासणाच्या सासणात. आमेन. इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. त्या दिसा सर्वेस्पराचो फाटो जावंक पावतलो सोबीत आनी मोहिमेबोन. जमनीचे फळ जातले इस्रायलांत उरल्यान तांचे व्हडपण आनी शृंगार. सियोनांत उरल्यान आनी जेरुजाल्यान वाटवल्यान तांकां पवित्र म्हूण म्हणटली आनी जेरुजाल्यान उरल्यान तांकां उरलोलो जमो म्हूण ओळखतली.
सर्वेस्परान नितीचे आनी निसणटणाचे शिरोंतीन सियोनाचे दुवेचो मेळ धुवन काडटोच आनी जेरुजाल्यांत रगत भायरोयला तांतले ते शार नितोळ करतोच सर्वेस्पोर सगळ्या सियोन दोंगरार आनी थंय जमल्यान तांचेर देंवन येतलो आनी दिसाचो एक खूब आनी धुंवर कसो आनी रातचो जळट्या उज्यांचो पोरजोळ कसो थंय वस्ती करतलो दिसाचे वत मारता तेन्ना सावळी दिवंक आनी वादळ आनी पावस येतात तेन्ना आलाशिरो आनी आसरो दिवंक सगळ्या वयर सर्वेस्पराची मोहिमा एक माटो आनी तोंबू जातली देवाचे उतर हे आमचो जबाब जातलो सर्वेस्पराच्या घरा संतोषान वचूया सगळी म्हणूया सर्वेस्पराच्या घरा वचूया ही उतरां म्हज्या कानार पडटांच केदो व्हड संतोष म्हाका भोगलो जबाब आमी पावल्या जेरुजाल्या तुज्या दारवोंट्याचेर आमची पावलां तुजे भितर रिगले आमचे पाय जबाब मजबूत एकेच बांदावळीचे अशें बांदून काडला आमचे जेरुजालेम थंयसर कुलां चडून येतात सर्वेस्पराची कुलां ती जबाब सगळींच म्हजी भाव भयण आनी इश्ट देखून अशें मागता शांती तुका सर्वेस्पोर आमचो देव हांगा तिकान करून आसा देखून तुका बरें मागता जबाब उद्गाराक सगळीं उबी रावया दोलबारांच्या सर्वेस्परा आमकां परतून एकठांय कर तुज्या मुखामळाचो पोरजोळ आमचेर पडून दी आनी आमकां सोडवून मेळटली सर्वेस्पोर तुमचे सोपे आसूं माथेवापरणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान जेजू काफारनावांत भितर सरलो तेन्ना फुडें सरून एका शोधपोतीन ताका घरांतून मागलें सायबा म्हजो चाकर घरांत आरेन पडलेलो आसा आनी एकदमूच वळवळटा जेजून ताका म्हणलें हांव येतां आनी ताका बरो करतां परती पाडून शोधपोतीन म्हणलें सायबा तुवें म्हज्या घरा येवंक म्हाका फावो ना एक उतर मातलोय आनी म्हजो चाकर बरो जातलो तर हांवूय दुसऱ्यांच्या हाताखाल आसा आनी म्हजे काल शिपाय आसात आनी तांतल्या एकल्याक हांव सांगता वच आनी तो वेता दुसऱ्यांक ये आनी तो येता म्हज्या चाकराक अशें कर आनी तो करता हें आयकून जेजू जोबर अजाप जालो आनी आपल्या फाटल्यान येतल्यांक ताणें म्हणलें हांव तुमकां खरेंच सांगता येदो व्हडलो भावार्थ म्हाका इस्रायलांत मेळोंकूच ना हांव तुमकां आनीक एक सांगता उदेंती आनी अस्तोंती जावन जायतीं जाणां येतलीं आनी अब्राहम इजाक
आनी जाकोब हांच्या सांगाता सुरकींच्या राज्यांत जेवणाक बसतली. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान मोगाड भाव भयणो, देवान दोंगर दर्या रचल्या उपरांत संवसारांत आमी दिसता ते सगळ्या झाडां पेडां रचल्या उपरांत अंतरोळार आसतले दर्यांत जियेतली, तशेंच आमच्या जमनीर जियेतली सगळीं सुकणीं सावजां रचल्या उपरांत ताणें तांकां उत्पत्तीच्या पुस्तकान आमकां मेळटा की ताणें तांकां सगल्यांक पळयलें आनी तें सगळें बरें आसलें तें देखलें. तर ह्याच उपरांत, ह्या बरेपणा उपरांत, बरेपण आसा ते उपरांत मनशाक ह्या संवसारांत ताणें रचलो. ही क्रिएटेड मॅन टू लीव इन ऑल गुडनेस. तर आयज आमी सगळीं ह्या पवित्र जाग्यार भाग्योंत फ्रांसीस सावेराच्या नोवेनाच्या 8व्या दिसा ह्या जाग्यार एकठांय जाल्ले आसतना ह्याच रचलोल्या संवसाराचेर, आमचे सृश्टीचेर नियाळूंक आयचो सेवादोर आमकां आपयता. आनी खऱ्यांनीच पळोवंक गेल्यार कितलो बरो आमचो हो संवसार देवान रचून काडला, फकत आमच्याच मोगा पासत. संवसाराचेर, आमच्या सृश्टीचेर नियाळल्यार सगळ्या आमच्या गरजांक, भोव करून आमच्या कुडीच्या गरजांक सृश्टींतल्यान आमकां फावो जातात. जावं ते आमकां जेवणा खाणाचें आमकां सृश्टींतल्यान मेळटा, जावं ते आमचे वॉट वी वेअर, द क्लोथ्स दॅट वी वेअर, तेंय आमकां सृश्टींतल्यान मेळटा. इवन द सिंपल बेसीक थिंग्स, जे स्वास जे आमी घेतात तो वारो लेगीत सृश्टींतल्यान मेळटा. तर हें आमी जाणो, सगळ्यो आमच्यो कुडीच्यो गरजो आमकां सृश्टींतल्यान फावो जातात. तर ते भायर आमची आत्मीक भूक लेगीत मारूंक सृश्टी आमकां पावता. कित्याक दिसना त्या देवाची व्हडवीक मोहिमा आमी दिसतल्या त्या सृश्टींतल्यान वळखूंक पावता. आनी हाका लागून भाग्योन जाल्ल्या आमच्या आदल्या पाप साहेबान जुआंव पावलो II हाणें अशें उद्गारलें, नेचर इज द गॉस्पल ऑफ गॉड टू मॅन. आनी हें आमकां एक उदाहरण कशें आयच्या पयल्या वाचपाक मेळटा. जरी तर आमकां इसायास प्रवादी अशें सांगता, देवाचें राज जावन आसा एक रोंपलोलो, एक लायल्लो रोंप्या भाशेन. सो आमी रोंपो लायता तेन्ना तें वाडटाना ताका कोंबरी फुट्टात आनी वाडटा वाडटा तें रोखडेंच वाडटा आनी रोखडेंच ताका फळां जातात. तेच भाशेन देवाचें राज इसायास प्रवादी म्हणटा, रोखडेंच वाडटलें आनी तेकाय जायते फळां येतलीं आनी तिची फळां जावन जातलीं शांती आनी नीत. द फ्रुट्स ऑफ द हेवनली किंगडम विल बी पीस अँड जस्टीस. तर मोगाच्या भाव भयणो, ना म्हूण खऱ्यांनी आमच्यान देवाचें राज पळोवंक जाता आमच्या दोळ्यांनी, पूण सृश्टीचेर नदर मारल्यार, सृश्टीचेर जें कितें आसा ताचेर नदर मारल्यार देवाची व्हडवीक, देवाचें राज आनी देवाचेच गूण कशे आमकां वळखूंक येता. तर हाका लागून ह्या व्हडल्या देण्या पासून पयले सुवातेर आमी देवाक आर्गां दिवंक भोव गरजेचें. इफ देर वॉज नो नेचर, वेर वूड वी बी लिवींग? वूड लायफ बी इवन पॉसिबल? हें दर एकल्यान आमकां चिंतूंक जाय. दुसरें म्हणल्यार सृश्टींत, ह्या सृश्टींत देवाचें रूपकार आसा आनी ताचो रूपकार आमी वळखूंक पावोंक देवाचोच आदार आमकां दर एकल्याक मागूंक भोव गरजेचें. तर ह्या सृश्टी सगळें आमची जबाबदारी कितें काय? आमी आमच्या घरांत आमी रावतना सगळें आमी नितळ निवळ दवरूंक सोदता आनी कितें रिपेरींग वर्क वो कितें आसा जाल्यार रोखडेंच आमी थंयसर वेता आनी तें काम करूंक फाटीं सरना. तर होच हुस्को आमच्या भौशीक घरांत कित्याक ना काय? आमच्याच वाठारांनी आमी पळयता जाल्यार वो आमच्या सोर भोंवतणी आमी पळयता जाल्यार कितलें मेडसाण आमकां दिश्टी पडटा. कचरो हांगासर थंयसर उडयलो आसता तें आमकां मेळटा. तेच परीन आमच्या सृश्टी सगळें कितलें अन्याय चलता. चिती नासतना झाडां कापतात वो थोड्यांच्या फायद्या पासत सृश्टीचे सत्यानाश करतात, तसल्यो मांडण्यो घडटात.
तेन्ना आमी आमचे ताळे कित्याक उबारिनात काय? त्या उपरांत उदरगतीच्या नांवान कितले प्रदूषण आमच्या समाजांत आमी पळयता. तर आयच्या सुबोर्तमानांत आमकां एक शिकवण मेळटा. आमची सृश्टी त्या आड जाल्ल्या मनशा भाशेनूच आसा. तिचे सगळे जायते वायट घडटात ते आमी पळयता. पूण जेजू त्या शोधपोतीच्या ताळ्याक आयकून रोखडोच त्या चाकराच्या आदाराक पावता आनी ताच्या जिवितांत परतून बरेपण हाडूंक पावता. तर आयज तुका म्हाका आमकां सगल्यांक हीच सृश्टी उलो मारता, म्हाका पाव म्हणून. तर ताच्या उल्ल्याक कान दिवंक सगळीं आमी आयती जावंक आयज एक उलो. आनी खेरीत भाशेन तिच्या ह्या उल्ल्याक कान दिवंक आमकां आमचे हेच जबाबदारी, खेरीत जबाबदारी आमी पाळूंक आयज आमकां एक उलो. तर येतले जे परी आमकां हीच सृश्टी आमच्या आदल्या पिळगेन तांचे थंय आमकां मेळटा, तेच परी बरे भाशेन सांबाळून दुसऱ्या पिळगेक दिवंक आयज आमकां एक सगल्यांक एक जबाबदारी आसा. तर हेंच करूंक बापाचो आदार आनी कृपा ह्या पवित्र मिसाचे भेटेन आमकां सगल्यांक मागुया. सगळ्यो विरावया. देवान जे कितें रचलां तें सगळें बरें म्हूण ओळखून घेवंक आनी हे रचनेचो सांबाळ करूंक ह्या वेळार कांय मागणी बापाक बारया. आमचे पोवी सोबेपासून तिणे आपले जबाबदार गोवळ्या उद्देशी आमचे भौशीक घर सांबाळूंक आनी फुडले पिळगेक ते बरवशाचे एक देणे कशें दिवंक पोरजेक फुडारपण दिवंक देवा लागीं मागुया. राजकारभाऱ्यां पासून सगल्या आनी चड करून गोंयच्या राजकर्णींनी नीत, शांती आनी पर्यावरण राखचे कायदे करूंक देवा लागीं मागुया. विज्ञानी, शेतकार आनी जमनीचो सांबाळ करतल्या पासून तांचो वावर रोजनार देवाची जाणवाय दाखोवचो जावन पर्यावरणाचो बदल आनी नाश जालोले जांचेर आकांत आयला तांकां तांची अस्मिताय आनी बरवंसो आमचे दोयेर लाबो म्हूण देवा लागीं मागुया. भुरग्यां आनी तरणाट्यां पासून फुल्लोली आनी पडलोली सृश्टी आनी मनशाकूड जबाबदारेन वागलोले दायज कशी आमच्या भुरग्यांक आनी तरणाट्यांक मेळूंक आनी आमी गोंयच्या समुदायाच्या नागरिकांनी बरवंशाची यात्रेकारां कशी हे दोतोरेर जिवंक आनी हेरांक देख दिवंक देवा लागीं मागुया. तुजे रस्त्याचो सांबाळ करूंक ताची निगा घेवंक बरोवशान तुज्या भुरग्यांनी कांय मागणी तुजे फुडें घातल्यात तूं मानून घे म्हूण तुजे लागीं मागता. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. Mandatos
बाबा भणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पडवेदार देवबापाक मानता तसलें जावून म्हाका सर्गीच्या बापा, तुवें आमकां दिल्ल्यांतली ही देणी एकठांय करून आमी तुका वखून दिता. ती तूं दोयन मानून घे. तांचे वरवीं तुजी खरी भोक्ती ह्या संवसारांत आमी करूंक पावता. तशें तांचेच वरवीं सासणाची सोडवण सोडूंक आमी पावों शिकोर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां बरी सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्ग पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सोड काळी आनी सुरताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशापूण घेवन पयले फावटी आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजे पुर्विल्लें येवजण पूर्ण केलें आनी सासणीक तारुणाचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं देर धरून आतां आमी आशिता तें तुवें बासयलोलें तेणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां देवतां बरोबर आनी सर्गीच्या सर दळबारा सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र तुमच सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्याच्या क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन गोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच पुरीच्या वड जातोच ताणें काल्स घेतली. कणोव्यान दिन बसलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोराराचे रगत पातकांचे बोगसणे बेंचाक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत ते वालोवतले. हे म्हज्या उगडासाक कोरार. बाबार्थाचो पोटो धुया. जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपूर्ण उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड रगत सेवतले आमकां सोमेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आल्वे आमच्या भाग्यन बापा, फिलिपनेरी आमच्या गवणी बापा, सीमा आमच्या आदारी गवण्याक आनी सगळे यात्रिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान आवडले.
पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोडीन मेलेल्या सोमेस्तांक तुजे पोजोलीत मुखामोल पळोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवाल मारये देवाची माई सांगाती तिच्या पोती भाग्योन झुजे भाग्योन दोन दुता आनी सोर काली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणाक सोडबोदवेदार बापा सोडबंदोनांनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. सृष्टीची निगा आनी सांबाळ करून बरोवशान जेजूंच्या मागण्यान त्यान बापा करून मारुया. आमच्या सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया कोणे जिवितान सवस कामकांनी सर्गीच्या सुखात आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवशान रेखता. तर आमकां तुजी दार काकुतीन सोरपातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सुमे जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोनकांक म्हळ्यार तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांच्या न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचे इश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमणी तिका शांती द्यान तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सो जियेचे रासवड चलयताय सासणाच्या सासनाक. सुम्याची शांती सांका तुमचे सोम्या आसूं. एकामेकाक शांती दियात. सृष्टीची निगा आनी सांबाळ करूंक बरोवशान हो पळय जेजू क्रिस्त तुमकां आनी म्हाका आपलेंच मास नरोप दिता. बाबा त्यान सुम्या घेता ती सगळीं सुभागी. कॅथोलिक धर्मांत तांणी बावतिस्माचो संस्कार घेतला. फकत तांणीच कोमयाव घेवंक दोनूय बाजूंनी फुडें सरचें. While we greatly appreciate the presence of neighboring religions at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to both the sides of the aisles to receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. कॅथोलिक धर्मामध्ये जाणी बाप्तिस्म संस्कार घेतलेले आहे त्यांनीच ख्रिस्त प्रसाद स्वीकारावे. जिन्होंने कैथोलिक कलीसिया में बपतिस्म संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आए.
आमचे दोळे दाखोवया आणि आमच्या काळजान आयडल्या जेसूचे आसणे आमी अणभवया. सगळी उभी रावया. प्रार्थना. देव आमच्या बापा, सासनाच्या जिविताच्या जेवणान तुवें आमकां वांटो दिलाय आनी ह्या 2 दिसांच्या संवसारांत अधीर वस्तू मध्ये आमी जियेतना सर्गीच्या वस्तूंचो मोग करूंक आनी सदां तोखतऱ्या देण्याक लोटूंक तूं आमकां शिकयताय. हो तुज्या जेवणाचो फळ आम्हा सगळ्यांक मेळूं म्हूण आमी मागता तुज्या प्रतिवंत पुता जेजूचे नांवीं. मातशी बसूया. आयची मिसाची भेट समारोह लोवल्या पाद्री जॉस्ले रोशा आनी देवाच्या उतराची मोडणी केल्ल्या याग्न डिओन रॉड्रिगीस हांकां आमचे दिनवास. तशेंच गायनाची मांदावड आनी वाचपाक करतल्यांक आमचे दिनवास. आयज सान फ्रांसीस शाबेराच्या नोमेनाचो 8वो दीस. दिसपट्ट्या मिसाचो वेळ 6, 7:15, 8:30, 9:45, 11 आनी सांजे 3:30
5 आणि 6:15 इंग्लिश भाशेन जातले. कुमसाराक तुमच्या बासिलिकेच्या साक्रिस्तीन सकाळच्या 5:30 ते 11:30 आणि सांजेच्या 3 ते 5:30 पर्यंत वचून येता. तशेंच म्हज्या दाव्याक भायल्यान कावन्सिलिंगाची वेवस्था केल्ली आसा. कोणाक वचूंक जाय जाल्यार तांणी वचूंक जाता. सकाळचे 8:30 ते 12:30 आणि सांजेचे 3:30 ते 5:30 पर्यंत. दर सकाळी 5 ते सांजे 6 पर्यंत बासिलिकेन पवित्र संस्काराची बसोन जाता. थंय तुमच्यान जेजू सांगाता वेळ सारूंक जाता. व्हीलचॅराची सुविधा फकत दोतोराच्या सर्टिफिकेटी वांगडा मेळटली. फाल्यां खेरीत मिसा हे भाशेन आसतली. 11 सकाळी पोर्चुगीज भाशेन, 12:15 यात्रेकारांचे मीस, 3:30 वरांचेर धार्मीक आनी म्हत्वाची भयणांक खेरीत मीस आसतले. तांचे पासत खेरीत भाशेन आमी मागतले आनी 5 वाजता पिलार संस्था. फाल्यां सांजेचे 3:30 ते 5:30 वाजता कुमसारा आर्चिनांत. फेस्ताच्या दिसाक मिसाचो वेळ हे परी सकाळची 4:45, 5, 6, 7:15, 8:30, 10, 10:30 वाजता दोबाचीक मीस, 12:15 आणि सांजेचे 3:30, 5 आणि 6:15 वरांचेर इंग्लीश भाशेन मीस जातले. फेस्ताच्या दिसाक कुमसारा आसची नात. तशेंच पवित्र संस्काराची बसोणूय आसची ना. तशेंच फेस्ता दिसा व्हीलचॅराची सुविधा आसची ना. डिसेंबराचे 4 तारखेर मिसा हे परी सकाळची 6, 7 आणि 8 वाजता इंग्लीश भाशेन. चोत्राय दवरची. फाल्यां आनी फेस्ताच्या दिसा तुमचेर हात दवरूंक आनी मागणें करूंक कांय कारणांक लागून द्याग्न आसचें ना. ह्या मिसा वेटेन मुक्तीपणान भाग घेतलेल्या तशेंच हें वातावरण पवित्र करूंक वावुरतल्या सगल्यांक तुमकां आमचे दिनवास. फाल्यांच्या दिसा खेरीत भाशेन दिव्यांग पर्सन्स विथ डिसेबिलिटीज तांचे पासत आमी मागतले. सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सगळे आसूं आनी चड पडवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात, क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. सान फ्रांसीस शावेराक मागणें बरोबर. शिक्षणाच्या मोगान तुजें काळीज सगळेच आसतलें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणीची बरी खबर परगटूंक देसांनी तूं येवय आनी तुजो जीव सोडून मेळय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गांत मोहिनीत पडलो आनी संवसारांत तुजी कूड लेखून पुसून दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक विनवासता आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनंती मागता. आपापल्याक जाय ताणें ही विनवणी ह्या वेळार घालची. बरोबर. आमचे अंतरे बापाक मानतात कसले जाल्यार तुजे विनंती ते शांती पावय म्हणून मागता आनी सोंपता पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सगळें बापाक वखाणटा. आमेन. Isa
भेटो व फुलां हाडून पयशे दिवंक सोदतात जाल्यार बासिलिकेच्या लिटर्जी डेस्कार व कंट्रोल रुमान दिवंक जाता. तुमच्या कशा वस्तूंचो तुमी सांबाळ करचो. कोणाकूय सांडोळी वस्त मेळत जाल्यार बासिलिकेच्या हेल्प डेस्काशी वचून दिवची. कोणूय सांडलो जाल्यार तुमी पोलीस कंट्रोल रुमान व बासिलिकेच्या कंट्रोल रुमान वचून कळोवचें. कसली दुबावी वस्त व मनीस तुमी पळयशात जाल्यार रोखडेंच पुलिसांक कळोवचें. डिसेंबराचे 2 तारखेर से कॅथेड्रलाचो यूथ तियात्र हाडटा. ताचो बरयणार आनी डिरेक्टर जावन आसा मिस्टर लॉरी रावासो. तो तियात्र जातलो से कॅथेड्रलाचे स्टेजीर 7:30 वरांचेर आनी तियात्राचें नांव जावन आसा त्या तियात्राक नांव दी. तिकेटीचें मोल 200 रुपया.